नमस्कार. आम्ही हांगा सालिगांव सर्कला फुडें जो मेन व्हाळ आसा त्या व्हाळार आसा आनी व्हाळ कंप्लिटली चॉकअप जाल्लो आसा आनी ताका लागून आमचो एक डेप्युटी सरपंच उत्कर्शा आनी पंच रामदास कोनाडकर ही दोगूय हांगा पावल्ली आसा आनी तेंच्यांनी हांगासर गार्बेजचे जे लेबर आसा हांकां आपोवन ते साफ करपाचें काम चालू केलां. तशेंच JCB कोणाची सांगले अजून पावोंक ना. तेच्या पयलीं हांव रामदासा कडेन बघता कितें जालें रामदास काही हांगा. हांव आतां इस्कॉलाक वयतालो तेन्ना भुरग्यांक घेवन वयतालो तेन्ना हांगा पयलीं तो सगळें चॅकअप जाला. तेन्ना मागीर हांवें आमचे डेप्युटी सरपंचाक कॉल केले आनी दीपक राण्याक कॉल केले. सगळे मातशें यो आमी हे काडया म्हणून. आमी हांगा येता जाल्यार सगळ्यो बाटल्यो जाल्या पळय हांगा. लास्ट टायम अश्योच आमी ह्यो बाटल्यो काडलेल्यो लास्ट इयर आनी आतां आमी व्हाळ उसपालो एक 15 दीस सांगना. तरी आसतना पळय हे लोक सगळे काडून काडून व्हाळान उडयता. ह्यो बाटल्यो बिटल्यो अश्यो व्हाळान उडोवच्यो न्हू. आमी रिक्वेस्ट करता तुमकां. पळय आमच्यो गाडयो गार्बेजीक भोंवतात, घराघरांनी येतात तेन्ना तुमी तुज्यो दियात. आतां पळय ते मेक आपले ते व्हाळान उडयल्यात. इवन चुट्टां काडल्यात ती व्हाळान उडयली अशी उडोवंक जायना न्हू. लोकांनी मात तरी अंडरस्टँडींग जावचें कित्याक काय अशें करूं नाका. बेश्टे सगळे पाड पडटाय पळय. आतां हे रस्त्यार मदीं वचपाचें आसलें आमी काडटा म्हणून सांगता पळय. आमी गार्बेजवाल्यांक आमचे सगळे हांगा आपयले आनी काडून घेतला. आतां JCB आपयल्या. भरपूर कचरो आहा तो काडूंक जायो. तेन्ना लोकांक रिक्वेस्ट करता अशें तुमी व्हाळांनी उडोवं नाका. देव बरें करूं. आम्ही हांगासर डायस हार्डवेरा कडेन आसा आनी हो बोर्ड म्हाका लागता सुतार मठाक की गार्बेज उडयल्ली आसा पळय आमी लास्ट टायम हांगा व्हाळ साफ करून घेतलेले आसा. MLAन आमकां JCB प्रोवायड केल्ली. तेंच्या थ्रू आमी सगळे आमचे जे मेन नालाज आसा पळय ते क्लियर करून घेतलेले आसले आनी हितून येता तेन्ना ती गार्बेज जी आसा ते सगळे सायडीक सरलेले. आतां परत लोकांकूय म्हणून कळपाक जाय हे आतां परत सगळ्यांनी बाटले उडोवप, त्याची झाडां उडोवप, चुट्टां उडोवप ही जागा न्हू न्ही. ती करपाक जायना लोकांनी. लोक एज्युकेटेड आसा. सगळे लोक सालिगांवचे अशें म्हणटात की एज्युकेटेड आसात. मागीर एज्युकेटेड लोक जे हे करतात आपले रूम दवरतात तांकां सांगपाक जाय तेंच्यांनी की बाबा गार्बेज डोर टू डोर कलेक्शन जाता आनी एवरी 2 वीक्स आसता. वेट आसता, ड्राय आसता. दिसाच्यान 4 फावटी तरी गार्बेज कलेक्शन जाता. तरी आसतना लोक ही पिशापणां करता. एक सारकें न्हू. तितून कशी सालिगांव आमचे फुडें सरतले हेच जे डेलीज लास्ट इयर होच प्रॉब्लेम जाल्लो. आतां हो फर्स्ट स्टार्टिंगूच पावस पडला आनी हो प्रॉब्लेम फेस जाल्लो आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या लोकांक सालिगांवच्यान आमच्या इवन तुमच्या रुमाक दवरला तांकां सो रिक्वेस्ट करता सांगता की तुमी जी गार्बेज पळय ती अशी रस्त्यार उडोव नाका, व्हाळांनी उडोव नाकात. हे सगळे जे आसा पळय चुट्टां जावन झाडां आसा ते त्रास जाता. आमचे गार्बेज लोक जे हाका येयल्ले आसा, गार्बेजाचे स्टाफ आसात कलेक्शन करता ते आपलें काम सोडून देता हे सगळें काम करपाक येयल्ले आसा हांगासर. सो तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की हे अशें करनाकात की डोर टू डोर येता सगळ्यांच्या दारांनी वयता. सो मेन ओनर्सांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आपल्या रूमकारांक दवरतात पळय तांकां सांगपाचें की गार्बेज सारकी कलेक्शन करून दवरा. अशी फेकपाची भायर उडोवपाची गरज ना. थँक्यू. नमस्कार. आम्ही हांगा सालिगांव सर्कला फुडें जो मेन व्हाळ आसा त्या व्हाळार आसा आनी व्हाळ कंप्लिटली चॉकअप जाल्लो आसा आनी ताका लागून आमचो एक डेप्युटी सरपंच उत्कर्शा आनी पंच रामदास कोनाडकर ही दोगूय हांगा पावल्ली आसा आनी तेंच्यांनी हांगासर गार्बेजचे जे लेबर आसा हांकां आपोवन ते साफ करपाचें काम चालू केलां. तशेंच JCB कोणाची सांगले अजून पावोंक ना. तेच्या पयलीं हांव रामदासा कडेन बघता कितें जालें रामदास काही हांगा. हांव आतां इस्कॉलाक वयतालो तेन्ना भुरग्यांक घेवन वयतालो तेन्ना हांगा पयलीं तो सगळें चॅकअप जाला. तेन्ना मागीर हांवें आमचे डेप्युटी सरपंचाक कॉल केले आनी दीपक राण्याक कॉल केले. सगळे मातशें यो आमी हे काडया म्हणून. आमी हांगा येता जाल्यार सगळ्यो बाटल्यो जाल्या पळय हांगा. लास्ट टायम अश्योच आमी ह्यो बाटल्यो काडलेल्यो लास्ट इयर आनी आतां आमी व्हाळ उसपालो एक 15 दीस सांगना. तरी आसतना पळय हे लोक सगळे काडून काडून व्हाळान उडयता. ह्यो बाटल्यो बिटल्यो अश्यो व्हाळान उडोवच्यो न्हू. आमी रिक्वेस्ट करता तुमकां. पळय आमच्यो गाडयो गार्बेजीक भोंवतात, घराघरांनी येतात तेन्ना तुमी तुज्यो दियात. आतां पळय ते मेक आपले ते व्हाळान उडयल्यात. इवन चुट्टां काडल्यात ती व्हाळान उडयली अशी उडोवंक जायना न्हू. लोकांनी मात तरी अंडरस्टँडींग जावचें कित्याक काय